माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरय पळयाच्यो हेडलायन्स. वाडो शिरोडा वाठारात घोवान आपल्या बायलेचो खून करून फोंड्या पुलिशेंत वचून केले आत्मसमर्पण. पुलीस घडणुकेचो करतात तपास. 5 वर्सां पयलीं दिवचल पालिकेन मार्केटात स्ट्रीट फूड स्टॉलांक एके सुवातेर केल्ले शिफ्ट, पूण ह्या वाठारात योग्य नितळसाणीचेर पालिकेन घेवंक ना दखल, जाका लागून पातळ्ळा बुरशेपणा. शिरशिरून येतलो पावस, मळबात धाडटली कुपा. मंगळार मेरेन आयएमडीन दिला येल्लो अलर्ट. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फोंड्या एक धपको दिवपी घडणूक घडली. वाडो शिरोडा वाठारात दादल्यान आपल्या बायलेच्या तकलेर फातर घालून खून केलो. उपरांत फोंड्या पुलिशेंत वचून आत्मसमर्पण केल्ल्याची घडणूक घडली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दुबावीत फोंडेच्या सरकारी कचेरेत काम करतालो, जाल्यार ताची बायल शाळेत शिक्षिका आशिल्ली. ह्या जोडप्याक एक 3 वर्साचो भुरगोय आसा. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसात तेन्ना शिरवाडा आसा, शिरोडा हांगा तुमी पळयतात. हांगाच एक राती मर्डर जाली आनी मर्डर कोणे केली, जस्ट घोवान आपले बायलेक मारली अशें आयकूंक येता. ताजें नांव आसा चेतन रत्नाकर गांवकर आनी बायलेचें नांव आहा हेमा चेतन गांवकर. अशें म्हणटात की ताणें ताजो खून केलो आनी तो वचून आपूण सरेंडर जालो आनी मागीर मुखाल्ली कारवाई जावपाक लागली. पूण अशें कितें जालें की बाबा जीव घेण्यासारकी अशी गजाल जाली. लोकांक एकूच चिंता पडल्या, कित्याक ताच्या फाटल्यान एक आतां ल्हान भुरगो आसा, 3 वर्सांचो भुरगो आसा. ताचो फ्युचर कितें, ताका कोण पळयतलो आतां अशें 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 म्हणटात. पूण ताचो फ्युचर आतां एक सारको एक अंधाराक उरलेलो आसा. कित्याक जो बापूय हीच जर ना ताजें कितें जातलें. ताका लागून लोकांकूय एक दुबाव अशें करची न्ही. कितें जेन्ना भुरगीं आसतात तेन्ना भुरग्याचो विचार करून अशें कोणें रागान कांय करची न्ही अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ताका लागून जेन्ना डिसिजन कसलें घेता तेन्ना बरें डिसिजन घेवचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी हीं दोगांय बरी सर्विशी आशिल्लीं, दोगूय गव्हर्मेंट सर्वंट अशें आयकूंक येता. तरी आसतना हें जालें कशें, कित्याक लागून जालें आसतलें असो लोकांचो विचार आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. 5 वर्सां पयलीं दिवचल पालिकेन मार्केटात स्ट्रीट फूड स्टॉलांक एक सुवातेर शिफ्ट केल्ले, पूण ह्या वाठारात योग्य नितळसाणीचेर पालिकेन दखल घेवंक नाशिल्ल्याचे दिश्टी पडटा. स्टॉला फाटल्यान कोयर उडोवपाक लागल्यात. टॉयलेटीन वचपाचें सोडून स्टॉला फाटल्यान घाण करतात खंय. सुवात नितळ करपाची विनवणी विक्रेत्यांनी केल्ली आसून लेगीत पालिका नितळसाण राखपाक अपेशी थारल्या. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. तुम्ही पळयता ते फाटल्यानूच म्हाजे जे स्ट्रीट वेंडर्स, फूड वेंडर्स आसात, स्ट्रीट फूड वेंडर्स, तेंचे गाडे आनी ते सांजचो तांकां हांगा बऱ्यापैकी बिजनसूच जाता. सादारण 5 वर्सां पयलीं तांकां हांगा शिफ्ट केल्लें आनी मुन्सिपाल्टीन फूल जे बिचोलेचे स्ट्रीट फूड गाडे जे आसले ते सगळे एकाच जाग्यार हांगा हाडलेले आसा. ही बरी गोश्ट आसा. पूण थंय फावो तशें हायजीन तेंच्यांनी दवरूंक ना. मुन्सिपाल्टी तेंच्यांनी खुबश्या फावटी कंप्लेनूय केल्ली ह्या वेंडर्सांनी की हे जागा क्लीन करची म्हणून. पूण अजून पर्यंत तेंचे कांयच लक्षान मुन्सिपाल्टीन घेवंक ना. आनी तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता की फाटल्यान सगळे कडेन गार्बेज पडलेली आसा. तशेंच जे वेंडर्स आसा तेंच्यांनी म्हटलां की युरीन करपाकूय लोक हांगा फाटल्यानूच तेंच्या गाड्याचे वतात. आनी
सांजचो त्यांचो बिझनस सुरू जाता त्याच्या उपरांत तांकां खाण बाकीच्यो जळारी त्याचो त्रास खूप मोठ्या प्रमाणात जाता अशी त्यांची कंप्लेन आसा. त्यांच्यानी डिमांड केला की बेगीतल्या बेगीन त्यांच्यानी जी घाण आसा ती म्युन्सिपाल्टीन बेगीतल्या बेगीन काडची आणि ही एरिया जी आहा ती क्लीन दवरची. त्याच्या उपरांत हांगा जो स्ट्रीट फूड म्हणटा लोक बऱ्यापैकी खावपाक येता, गाडयो घेवन येता, पूण क्लीन नासल्या कारणान तांकां हायजीन प्रॉब्लम जावपाक शकता. त्याच्या पयलीं हांगासर म्युन्सिपाल्टीन क्लीन करचें अशी त्यांची मागणी आसा. मार्केटान 13 का 14 कितें गाड्यो आहा. लोक हांगा बरे भेलपुरी चिकन हे खावपाक येता, बटाटा मिरची भजी आनी लोक आतां कितें ते थोडे पियाता आनी फाटसून मुतपाक येता आनी घाण करता आनी फाटसून सगळे बुरशे म्हणटा केल्ले आहा. लोकांक हीट येता. लोक म्हणटा कितें हांवें थोडे वयल्यात 2 दीस ते सगळे नाटकान येयलो फाटीं कित्याक तुमी तांकां धांवरून घालो हांवें ताका मुतपाक थंय आहा संडास आहा थंय जालां हांगा कित्याक बुरसावणां करता ते क्लीन हांवें ते 2 फाटीं सारन मारून सगळे क्लीन करून सायडीक ते डस्टरान घातलेले तेंचे म्युन्सिपाल्टीचे येता ते बुधवार आसा सोबत. कितें त्रास जाता तुमकां हेजे? हांगा लोकांक कितें खातना वास येता मुतां बी मातशें मनशान तांची जबाबदारी घेवची आनी हांगा एक बोर्डो मारचो फाटसून ते हांगा घाण करपाचें ना, बुरसावणां मुतपाचें ना आनी सगळें सुंदर दवरपाचें सारकें. लोकांक हीट येता आनी खावपाक लोक मागीर कस्टमर इट्टा सारकें आनी तांकां म्हणटा कित्याक आमी बुरसावणां केल्या सारकें म्हणून आमी फाटसून आमी सगळें पॅक केलां. फाटसून कांय दिसूंक मेळना. तेंच्या बद्दल नगर सगळ्यान कावन्सिलरान तेंच्या बद्दल लक्ष दवरचें आनी तेंच्यांनी बरें हें करचें आनी साफ सगळें मुनसाण करचें आनी बरें करचें आनी कोण कोयर बी उडय तांकां फायन घालपाचें समजो आनी मुत्ताय तांकां 1000 फायन घालपाचो तांकां पियात आनी फाटसून मुत्ताय तांकां जागो आहा न्हू थंय जालो नाल्यार संडासान जालें टॉयलेटी हांगा 5 रुपया पडटा. 100 रुपया आतां 100-200 रुपयाचे आनी 5 रुपया फाटसून मुत्ता लोकांक बरें दिसना ती. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वास्को नाल्यांत व्हांवपी ब्लॅक वॉटर टेस्टीक धाडिल्ले. ह्या उदकांत ग्रीस आनी ऑयल मेळिल्ल्याचे अहवालात स्पश्ट जाला. मुरगांवचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगले हे उदकांत सोडपाचो स्त्रोत सोदप चालू आसा खंय. हालींच वास्को मेस्तावाडो नाल्यांतल्यान काळें उदक व्हांवताना दिश्टी पडले. थळाव्यांनी हुस्को उक्तायल्लो. हे उदक चाचणेक धाडिल्ले. ह्या चाचणेचो अहवाल मुरगांव पालिकेक मेळ्ळो. ह्या उदकांत ग्रीस आनी तेल आसा अशें नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगले. तेल आनी ग्रीस उदकांत सोडपाचो स्त्रोत सोदून काडपा खातीर तपास चालू आसा. 3 दीस पयलीं जेन्ना हो बोवाळ जालो बाबा कितें कसलें तरी काळें उदीक कोण सिवरेज बी कितें बोवाळ जालो तेचेर आमी मागीर तें सॅम्पलिंग काडलें. सॅम्पलिंगाचो काल आयज रिपोर्ट येयलो. तेच्या वयर कळ्ळें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस ही मिक्स आहा म्हणून. कळ्ळें तुका सिवरेज ही थोड्या प्रमाणे आसलें कित्याक त्या एरियान सिवरेज कनेक्शन ना हेका ते डावट सगळ्यांक खबर आसा. पूण खंय तरी पॉलिटिकली हेचेर मायलेज घेवपाक जाय कितें बोवाळ करपाक जाय म्हणून हे आमी गेल्या वर्सासूनय आमचे अख्खे गोंयभर तुमी पयला आसलें फ्लडींग जालां पूण वास्कोन जावं ना. ती एक देवाची कृपा आसा आनी आमचे म्युन्सिपाल्टीचें काम आसा. पूण आयज कोण येयला बाबा तेचेर तुमकां तुमी पयला आसतलें तुमकां हांवें तो रिपोर्ट धाडलो तेचेर तुमी पयला आसतलें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस मिक्स आसा. हेचेर आमी कारवाय करतले कित्याक तें रॉंग कोणी केला तें रॉंग आहा. तेचेर आमी आमच्या आमदारान ऑलरेडी कंप्लेंट पुलीस कंप्लेंट केल्ली आनी तेचेर कारवाय चालू आसतली आनी कोणी केला तो कल्प्रीट आमी ताका सोडपाक आमी प्रयत्न करतले. पण अशें चोरयेन जेन्ना कोण कितें करता तूं ताका धरूंकूच शकना. पूण अशें नॅगेटीव प्रचार करप हें बरें न्हू. लोकांनी आमी कन्सर्न पर्सन आमकां खबर आहा आनी आमी सांगला बा आमी तेचो हें करतले म्हणजे एका तेका फोन तें हें करप तें करप बोवाळ करप लोकांक त्रास करप पॅनीक जावप वाड्या खातीर. आमी थंयसरले रिप्रेझेंटेटीव आमी चेअरपर्सन पासून हे वास्कोचे आनी आमदार पासून आसा. आमकां हांगा सगळ्यांक बरी सर्वीस दिवपाक जाय वास्कोकारांक. खंय तरी तुमकां लास्ट टायमूच जालां त्रास जाता. कनेक्शनां सिवरेज कनेक्शन चालू काम चालू आसतना खंय तरी खड्डे जाल्ले आसतले खंय तरी बुराक पडले आसतले त्रास जाले आसतले. आमी तेचेर हें करना पूण खंय तरी फुडें इन फ्युचर कितें बरें जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. 30-40 वर्सां गोंय आसतना कांयच जावंक ना. खंय तरी बरें जाता पूण खंय तरी हे कोण तरी आसता कितें विनाशकाय दृश्टी बुद्धी म्हणटा तसले लोक आसा अजुनूय आसा ते. पूण तेंचे खंय तरी चलना तें फ्लॉप जाता. आतां तुमी पयला आसतलें आमकांय नाका बाबा कोण तरी केला तें वायट केला अशें जावचें न्हू. आमची कारवाई चालू आहा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. केरी ते चोपड्या मेरेन जावपी रस्तो रुंदीकरणाचो खर विरोध मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन केलो. लोकांच्या व्यवसायाचेर आळ हाडून लोकांक त्रास करू नाका अशें म्हणत काँग्रेस कमिटीन सरकाराक धारेर धरले. ह्या रस्त्याचे काम बंद करपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. एमडीआर 18 रोड आसा ह्यो
केन्ना तेंच्यांनी एफआयआर केला सरकारान डिपार्टमेंटान आमकां तेची खबर ना. पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी एफआयआर केला तेचे उपरांत वास्तवीक तेंच्यांनी त्या स्पॉटाचेर म्हणजे आयज जी कितें पळय एफआयआर केल्या उपरांत जे कितें बाउंड्रीज आसपाक जाय जावं तेंच्यांनी आपले दीस मारपाक जाय आसले हे तेंच्यांनी काम आपले करपाक जाय आसलें. तेन्ना लोकांक कळटलें आसलें की बाबा हांगासर गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा म्हणून. जावं आयज लोकांक रोजगार ना आनी अशा पद्दतीन आयज रोजगाराचें साधन म्हणून खंय तरी आयज रीण काडून लोन काडून कोणी तरी बारीक बारीक धंदे आयज थंय उबारलेले आसा. जाल्यार आयज त्या धंद्याचेर हेंच्यांनी आयज गदा हाडिल्ली आसा. आयज हेंच्यांनी तेंच्या घरादाराचेर आयज बुलडोजर हाडलेलो आसा आनी आतां ते सांगतात की हे सगळे काडचे लागतले. तर म्हाका सांगपाचें आसा की तुमी पयलेच जर हे केल्ल्यात पयलेच जर तांकां नीस मारून तांकां पयलींच जर बाउंड्री जर एफआयआर केल्या उपरांत जर तुमी बाउंड्री मारलेले जाल्यार त्या लोकांक कळटलें आसलें खंय तरी बाबा ही एरिया बाबा गव्हर्मेंटाची आनी बाबा इतली एरिया तेंची येता जावं आमकां हेच्या पासून पयस कितें तरी कितें करतात आमी आमकां पयस करचें लागतलें. जागे तेंचे आयज जागे हांकां दिल्यात आनी तेंच्या जागेर ते बांदतात घर जावं ते धंदो करतात आनी गव्हर्मेंट म्हणटा आयज थंयसून तुमी सायडीक सरा जावं थंयसर तेंचे आयज डेमोलिशन करपाचो आयज जो कितें सर्वे करपाचो जो कितें तेंचो गव्हर्मेंटाचो प्लॅन आसा ह्यो स्टॉप जावपाक जाय. आमचें मत आसा की MDR रोड जो आसा पळय तो तूं स्टॉप कर आनी लोकांचो कितें डिमांड ना लोकांची कितें मागणी ना. लोकांनी मागणी केल्या कोणी मागणी केल्या की तो रोड जालो म्हणून कोणाक लागून तो रोड तुमी करता. म्हाका सांगपाचें आसा की तो जो रोड आसा पळय तो तुमकां जर कोणाच्या बऱ्या कोणाक कोणाच्या फायद्याक लागून कोण तरी तुमकां कोणाक तरी फायदो करपाचो आसा कोणाक फायदो करून दिवपाचो आसा अशें जर तुमचें आसा जाल्यार तो बगल मार्ग कर तूं डोंगरा वयल्यान व्हर नाजाल्यार आनी खंयसर व्हर ते वाटाय घरा ते लोकांचे धंदे वाटय बगल मार्ग कर नाजाल्यार उड्डाणपूर कर आनी ते घेवन चल पण त्या लोकांक त्रास करूं नाका. हे रोडा खातीर आमी लोकां कडेन आसतलो आनी जर लोक हे फुडें आंदोलन केलें आनी आंदोलनच जर करचा पडला जाल्यार आमी सुद्दां त्या आंदोलनाक सहभागी आसतलो इतलें हांव सांगता. आयज लोकांक सामकी हॅरेसमेंट चल्लेली आसा. आयज लोकांक ना रोजगार लोक धंदो करता बारीक खंय तरी आयज ते बारीक बारीक सर्वसामान्य लोक आसात ते लोक कितें हायफाय न्हू. आयज ते लोक आमच्या सारके गोरगरीब लोक आसात खंय तरी आयज ते पोट भरतात लोकांची रिणां हाडटात लोनां काडटात बँकेची लोनां काडटात आनी तुमी आयज तेंचे मोडूंक सोदतात. मग तेंच्यांनी कितें करप एक तर तांकां एम्प्लॉयमेंट ना. आयज तुमकां गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी फायदो करून उत्पन्न करून दिवंक ना. आयज मेरेन तुमी तेंचे इन्कम खावंक ना. दुसरें म्हटल्यार तुमी जे कितें पळय रोड प्रपोज केला पळय कितें आसो तुमकां ग्रामसभा ठराव लागना पंचायतीचो ठराव लागना पंचायतीची सर्वे लागना ते लागपाक जाय न्हू. ते तुमी तेंचे पासून कन्सल्ट करून घेवपाक जाय आसलें. हें कांयच ना. तुमी येतात ते एफआयआर करपाक सोदतात एफआयआर करून दिवपाचें ना एफआयआर तुमी करपाचें ना. आयज स्ट्रॉंगली हें सगळो डाव हाडून काडपाची गरज आसा आनी हेका सगळ्यांनी लागून एका युनिटीक एका मतान सगळ्यांनी आमी एक जावन हे सगळे खंयच्याच परिस्थितीन हें करून दिवपाचें ना. आयज लोकांची बाजू लोकांचे आयज खंय तरी भवितव्य आयज सरकारान चिंतपाची गरज आसा. आयज फ्लायिंग स्पॉट जेन्ना डिपार्टमेंटाचे आसता आयज PWDचे फ्लायिंग स्पॉट ना तांकां खबर ना की बाबा रे थंय कितें कितें चलता ते इतलें ते कितें करताले तांकां सांगपाक कळनासलें की ही बाबा एरिया आमची जावं हे अशें अशें आसा तुमी हेतून हे तेंच्यांनी पयलें सावध करपाक जाय. तेंचे फ्लायिंग स्पॉट कितें भिजलेलो आयज तुमी सगळे वटेन लोकांक कवर करपाक उठल्यात. आम्ही लोकांबरोबर आहात आम्ही लोकांच्या हिता खातीर आहात. जायते लोकांची घरां जे थोडे लोकांनी शॉपां गाड्या त्याचे लोक चार पैसे करतात कित्याक पयलोच गव्हर्मेंटान एक जॉब ना लोक सगळे बेकार आहात भिकारी भरले आनी त्याच्या खातीर लोकांनी काहीतरी रोडार जे धंदे केले ते आयज तुम्ही तेंचो संसार मोडून तेंकां जाग्यार बसोवंक सोदता. ह्यो आमचो ताका विरोध आहा आनी जो MDRचो जो 18 रोड आहा तेचो आमचो फूल काँग्रेसीचो विरोध आहा आनी आमी लोकां बरोबर आहा. म्हाका दिसता ह्यो रोड फक्त धेंडीकारा खातीर तुमी करता अशें दिसता. जायते फावटी तुमी लोकांक फक्त रोडार उपजिशनाक हेच करता सरकार आनी कांयच करना. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सर्गेस्त अहिल्याबाई होळकर हांच्या 300वो जल्माचो दीस पांजरकोन कुंकळी हांगा मनयलो. सगळ्यांनी एकठांय मुखार सरपाक जाय अशें म्हणत फुडाऱ्यांनी तांच्यो यादी जागयल्यो. गोमंतक धनगर समाजोन्नती मंडळ हांनी ही कार्यावळ घडोवन हाडली. पळयात. मुखार वयतो जाल्यार तुमी सगळ्यांनी एकठांय रावपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज अखिलाबाई खोलकर तेजी हांव चडशी म्हायती म्हाका नासलोली, बट हे आमगे न्हू प्रोग्राम सगळे आसाय आख्खे आमगे ग्रुपाचे थंय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावन सगळे हे प्रोग्राम केले. म्हळ्यार आज न्हू हांव ते म्हाका तितू बरें समजलो ना, बट समजो ते भाशेन तेन्ना आपणाको जाते भाशेन बरें कोण एक्सप्लेनेशन दिलां आनी तेजे म्हाका आख्खी तेगे हिस्ट्री ती कितकोन आहलोली जावं ती लोकां पासत वावरली आपणा देशा पासत वावरली ते म्हाका आख्खे समजोन गेलां. बरें कोन्न हें कर तें व्हेरी गुड. आनी समजता तुमी अशें कोण हें जावं हें हिंगू टेम्पल पसून तुमी हें कोल तें म्हाका एकदम बरें दिसलें. अहिल्याबाई होळकर हांचो जयंती निमित्तान आमचे मदीं जर्डिना ब्रह्मा हजर आसा. आयज अहिल्याबाई होळकर हांचो 300 वर्सां जाली तेंची जयंती आमी आज सगळ्या संवसारान आमच्या भारतान आमी साजरी करतात. अहिल्याबाई जे काम केलां ते काम पळोवन सरकारान सुद्दां तेंची दखल घेवन आयज वसत त्या प्रत्येक स्टेजीन म्हणात ती आमच्या दिल्ली म्हणात हॉस्पिटल इस्कॉला कॉलेजीस अश्यो पनेस केल्या. अहिल्याबाई ही बायलां खातीर बायलो कश्यो सशक्तीकरण जातल्यो, बायलो कश्यो मुखार सरतल्यो हेचे खातीर झगडटाली. तेका लागून तिजी ही जयंती जी साजरी करतात ती फक्त बारीक लोकांक सबलीकरण जे करून वयर काडटी मुखार व्हरती हेचे खातीर ही साजरी करतात. आनी हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता की हो असो जी महान व्यक्ती जावन गेल्यात राजा असो वा राणी प्रजेसाठी तो माता वा पिता असावा हा त्यांचा न्यायाचा मूलमंत्र होता. अहिल्याबाईंच्या सार्वजनिक बांधकामाची यादी संपूर्ण भारतात मंदिरे, घाट, विहिरी, धर्मशाळा, पाणवठे, कुंड आणि धार्मिक स्थळे बांधली किंवा जीर्णोद्धार केला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. फुडल्या सप्तकाच्या सुरवेक पावसाची शिरशिरी पळोवपाक मेळटली. मळबात कुपा दाटतली. मंगळार मेरेन आयएमडीन पावसाक लागून येल्लो अलर्ट दिला. राज्यात हलको ते मध्यम पावस चालूच आसतलो. आयतार ते मंगळार मेरेन कांय सुवातांनी हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. देखून फावो ती जतनाय घेवपाचो सल्लो आसा. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. मंगळार मेरेन येल्लो अलर्ट. पावसाची शिरशिरी. मळबात कुपा आयचे तापमान 32 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.